Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. Environmentalists have leveled accusations against Power Minister Sudhin Dhawlikar for personal interest in pushing for the Tamnar project, intensifying the controversy surrounding it in the state. Meanwhile, the Congress has criticized the BJP's environmental policies, highlighting their failure to recover electricity dues, and have urged to prioritize the Western grid power and increase focus on solar energy initiatives in the state. एक म्हटल्यार तुमच्याकडे जेन्ना साधन सुविधा तयार आसा त्यो साधन सुविधा वापरून जे ऑल्टरनेट आसा तनमार विसरून वचा थंयसर आमची झाडां पेडां जनावरांक सालवात ते बंद करा आमची गोंयकारांची मागणी आसा पर्यायी व्यवस्था आसा ती चालीक लाया आनी सौर उर्जा प्रकल्प मार्गी लावपाक मुखार हाडपाक तेका चालना दिवपाक वावर करात. ह्या देशांत इंडिया सरकार येतले आणि तानमार प्रोजेक्ट बरोबर इतर जे 2-3 एकंदर 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा ते कॅन्सल जातले आणि इंडिया सरकार येयल्या उपरांत पर्यायी व्यवस्थेन ज्यो साधन सुविधा गोंयांत उपलब्ध आसा तितून व्यवस्थित लायट ही गोंयकारांक मेळोवन दिवपाचें काम काँग्रेस पार्टी करतले. पयली गजाल म्हणल्यार सुदीन ढवळीकराक खबर आसा की कर्नाटकात जो ट्रान्समिशन लायनची जी वाट आसा ती कशीच मेळपाची ना कित्याक कर्नाटका गव्हर्मेंटान हें रिजेक्ट केलां तांचें अलायनमेंट. म्हणल्यार आतां गोंयांत तुमी हें करतात ताचो फायदो कितें आसा? फक्त गव्हर्मेंटाचो पयसो सगळो पाड घालपाक हें सुदीन मुखार व्हरता अशें दोळ्या मुखार दिश्टी पडटा. दुसरी गजाल आमी विचारूंक सोदतात की सुदीन ढवळीकराक हें खबर आसतना की आमचे प्रायम मिनिस्टरान वचन दिलां सबंद जगाक की 2022 पर्यंत 360 मेगावॉट सोलर पावर गोंयांत इन्स्टॉल जावपा जाय. हें सुदीन ढवळीकर करनासतना ते तामनाडचे फाटल्यान लागला. म्हणल्यार सुदीन ढवळीकर आमचे प्रायम मिनिस्टराची जी कमिटमेंट आसा जगाक ती मोडटा हें ताजें कार्य आसा. आनी तिसरी गजाल म्हणटा ती आमी सुदिनाक विचारूंक सोदतात की तुका स्टरलायट म्हणल्यार वेदांता जी कंपनी जे कंपनीक कॉन्ट्रॅक्ट दिला बांदपाचो ताजे बरोबर तुजे कितें संबंद आसा? कित्याक ह्या कॉन्ट्रॅक्टांतल्यान स्टरलायटाक आमचे जे डिस्ट्रिब्युशन आसा गोंयचे भितर इलेक्ट्रिसिटीचे ताजे जे आमचे लोकांचेर जी बिलां येता लोकांची ती वाडोवपाक तांकां सोय दवरिल्ली आसा. म्हणल्यार स्टरलायट आमचे लोकां कडल्यान पयशे घेतले आनी सुदिनाक हातून कसलो फायदो आसा हो व्हडलो प्रश्न जाता. आमकां गोंयांत सगळे लोकांचे घराचे नळ्याचेर सोलर पावर सरकारान फ्री इन्स्टॉल करून दिवपा जाय. फ्री इन्स्टॉल करून दियात आनी आमचे सबंद गोंयकारांक इलेक्ट्रिसिटी मुखार फ्री मेळटली. हें तुमी कित्याक करनात? Chief Minister Pramod Sawant said that the Aam Aadmi Party is no longer the Aam Aadmi Party and has become an anti-Delhi, anti-woman party. He further questioned the party why the Delhi Chief Minister was silent in the Swati Maliwal case and demanded a clarification on his actions. Meanwhile, AAP Goa Unit President Amit Palekar has counter-questioned BJP about its silence on the Revana case and Manipur violence. Palekar has also criticized the Chief Minister for his failure to crack down on the Siddhi Naik case. मैं दिल्ली में लोगों को मिलता हूं, खास करके मेरे भाई और बहनें को जो दिल्ली में प्रचार दौरान मुझे मिलते हैं. उन्होंने मुझे एक ही सवाल पूछा कि 9 दिन से ये जो स्वाति मलीवाल केस में दिल्ली का सीएम अरविंद केजरीवाल कुछ भी क्यों नहीं बात कर रहे हैं, वो चुप क्यों बैठा है, उस किस कारण चुप बैठे हैं. उन्होंने कुछ तो इस बात पे क्लैरिफिकेशन देना चाहिए. मुझे लगता है कि इस तरह से जो स्वाति मलीवाल की केस में केजरीवाल जी की चुप बैठना वो खुद सब कुछ बता देता है. अभी आम आदमी पार्टी ये आम आदमी पार्टी बची नहीं है. दिस इज एन एंटी दिल्ली एंटी वुमेन पार्टी हो गई है. इट इज एंटी दिल्ली एंटी वुमेन पार्टी बन गई है. जो उन्हीं की एक सांसद 20 साल से केजरीवाल की सहयोगी और मुख्यमंत्री के 120 करोड़ के शीश महल पर उनके उत्पीड़न होता है, उनके ऊपर एक अत्याचार होता है और खुद उस घर के मुखिया यानी वो तो गवर्नमेंट हाउस गवर्नमेंट बंगलोज है
और उसमें जो उत्पीड़न होना और उसके ऊपर जो सीएम कुछ न बोलना, वो कुछ भी बात न करना, ये तो बहुत ही बेशर्मी जैसी बात है। Tourism Minister Rohan Conte on Tuesday warned that strict action will be taken against those operating tourist trade activities without obtaining an NOC from the Department of Tourism, as they jeopardize the safety of tourists. The action comes after the MV Nerul Paradise boat was stranded and rescued by the Indian Coast Guard of Donapala on Sunday. The owner was operating the boat without any proper licenses. हो सरकार आयिल्ल्याक आनी टुरिजम डिपार्टमेंटान हे खातें घेतल्याक पयलें हांवें केलां इज वॉटर स्पोर्ट्साचे जे बोटी आसा ताजेर परमिशन न दिवचें म्हणून आमी टुरिजम डिपार्टमेंटान सर्क्युलरूय काडलो की जी टुरिजम एक्टिविटी आसा ताका टुरिजमची NOC पयलीं घेवची, मागीर तुमी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा कडेन NOC घेवन बोट घेवची. अनफॉर्च्युनेटली द अर्स्टवायल कॅप्टन ब्रागांझा जेन्ना आशिल्लो तेन्ना आय अंडरस्टँड लॉट ऑफ NOCs वे स्टील गिवन इन स्पायट ऑफ द सर्क्युलर बीइंग इश्यूड, फॉर वीच वी वर नॉट एबल टू हेल्प. आमचे गोंयकार भावांकूय आमी हेल्प करूंक पावले ना, कारण त्यो NOC दिल्ल्यो जाल्यार आमी खंय घालताले तांकां. COPन कित्याक दिल्यो ब्रागांझान आन्सर करपाक जाय, तेन्नाच्या ब्रागांझान. पूण इम्पॉर्टंट आसा अजून NOC जे दितात, बोटी घालतले खंय, कॅपेसिटी खंय आसा. तुमी कळंगुटे वचून पळयात, वॉटर स्पोर्ट्स ते फ्लड जाल्लो आसा, उदकान दर्यान भोंवपाक मेळना. त्या टायमार आसा थंय तुमी वाडयतात, तातूंत एसोसिएशनाचें हें जायना. आनी काल जें जालां इज जस्ट अलार्म बेल. काल जी बोट गेल्या आनी बुडपाची, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हेज टू आन्सर very clearly how they have given permission for the boat to be doing there in that area with a activity of tourism when our circular was in place. The water level at the Anjuni Dam has drastically reduced following the scorching summer. According to data provided by the Water Resource Department based on the dam level monitoring, the reservoir only has 18% of its total capacity left to meet water requirements until the monsoon sets in. Goa facing a severe water shortage due to the summer heat has led to the water level of dams in the state dropping below 50%. As per data released by the Water Resources Department, WRD, the water level of the Anjanam Reservoir, which serves Sattari and parts of Bicholi Taluka, stands at 22% till 10th May 2024. Whereas, recent data shows that the water level has plummeted to a concerning 18%. Sagun for Herald TV. NGO Bailanso Ecourt has raised concerns regarding the safety of women in the state. Despite the rhetoric of a safe city, incidents of harassment, stalking and assault persist, painting a grim picture of the challenges faced by women on a daily basis. NGO has urged reforms within the public transportation system, including consistent monitoring of private buses and ensuring operators are trained and sensitized to women's safety concerns. आमी न्ही कोंकण रेल्वे बद्दल ज्यो कोंकण रेल्वे गोंयांत जे पास जातात येतात वतात ताचे बद्दल आमी कितलेच फावटी तक्रार केल्या. कारण टू नायट ट्रॅव्हल पेसता तेन्ना बायलांचो आनी भुरग्यांचो अत्याचार जायत आसा. कंप्लेनूय जाल्या, केन्नाय कंप्लेन पळय ते केरला वचपाचे लोक जाल्यार रत्नागिरी आनी कंप्लेन येता आमच्या मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर. म्हूण हांवें कितें म्हटलां, तुमी RPF पोस्ट करात आनी जे जाग्यार तें जालां थंयच्यान ते कंप्लेन सुरू जावन दी, कित्याक लोकांक डिले जाता, प्रवास करून येता कोणूय टायर्ड जाल्ले आसा. हालींच एक कंप्लेन आयली जे लोक ट्रॅव्हल जावन आयिल्ले मध्य प्रदेशान, पूण ती कंप्लेन म्हणजे मॉलेस्टेशन नाशिल्ली पूण भुरग्याक भिवयलें. तर ही कंप्लेन मडगांव पावून मागीर ती रातभर त्या भुरग्याक पासियेंस काडचें पडलें आफ्टर ट्रॅव्हलिंग फॉर मोर दॅन 50 hours. तर हांवें रिक्वेस्ट केला, आय इवन रिटन टू मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेज, कोणाक लागता पळय तितल्याक हांवें कंप्लेन धाडून दिल्या की RPF लेडी आनी मेल आनी फिमेल दोनूय आसच्यो ट्रेनीचेर एक्शन, तुरंत एक्शन घेवपाक.
आनी हाका कितें तरी सोय जावपा जाय, मॉनिटरींग जावपा जाय आनी कंप्लेन इजी जावपा जाय, व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग जावपा जाय. केरळाच्यान कोणी गोंया येतलो डिपोज करपाक ही अपेक्षा आमची. तर रेल्वे प्रोटेक्शन फोर्सा बद्दल आमी बरयलां. आतां बसी तुका सांगपाचें म्हणल्यार म्हजे कडेन कितल्योच केसीस आयल्या जे जाग्याचेर बायलांचें स्टॉकिंग, बायलांचें चलयांचें स्टॉकिंग जाता. स्टॉकिंग कशें जाता, कोण तरी भितर सरता कॉन्स्टंटली तेच बसीन, कोण बायल खंय बसल्या ती पळयता, तिका पळयत रावता आनी आपण मॅस्टुबेट करता. हे व्हडले प्रॉब्लेम बायलांक, कारण तिका कितें करचें कळना. एकदां तरी आमी ती बस कदंबा बस स्टँडार वचून म्हजी टीम आनी हांव वचून बस स्टॉप करून ताका देंवन आमी ताका पिंक फोर्स आपोवन ताका पुलीस स्टेशनाचेर व्हेल्लो आसा. असले बसीन बस इज द चिपेस्ट मीन ऑफ ट्रान्सपोर्ट फॉर पीपल आनी तो बायलांक सेफ आसपा जाय. एक पावटी एक बायलेक कदंबा बस स्टँडाचेर ती 7:15 बसीचेर चडली आपल्या चल्याक घेवन. ती बायल वचपाची फुडें, हांव नांव सांगना बसीचें स्टेशन कळ्ळें, पूण हो दादलो ए सायडीन बसून आशिल्लो बसीन, ते बायलेच्या फाटल्यान वचून बसलो, ऑपोजीट सायड बसलो. पयलो तिका सिटार असो हात धरलो. सिटार हात धरतरी तिका कोणी धरताच न्ही, ताचें कांय ऑब्जेक्शन नाशिल्लें. मागीर तांणी गॅप पळय आसा ते गॅपींतल्यान हात घालून तिचे पयले फाटीक हात लायलो असो, तो हात ताच्या अंडरआर्मा कडेन आयलो आनी नंतर तिचे ब्रेस्ट प्रेस केलें. बायलो सुरक्षीत कश्यो आसतल्यो हें म्हजो मेन प्रॉब्लेम. ती उबी रावली, टर्न जाली आनी चप्पल मारली ताचेर. चप्पल मारतरीच हो दर्दिरो तिचे गालाचेर 2 थापटां मारता. तितलेंच न्ही, तिचे ते मायनर चलो पळय आशिल्लो त्याची टी शर्टां असो धरता मारपा वता. तेन्ना कंडक्टर पळय ते बसीन आशिल्लो ताचें हांव कौतूक करता, कारण तो तुरंत ताणें पुलिसां आपयली आनी नेक्स्ट डेस्टिनेशन ऑफ द बस स्टॉप तो धांवपा वतालो, ताका आडोवन दवरलो. पूण बॅड थिंग अशें म्हणजे की ती बस थांबली एक जाग्यार पुलीस स्टेशनाचेर, ते पुलिसेन ताका मडगांव हाडली. आयका ऑर्डील त्रास जो 7:15 सुरवात जाल्लो तो मागीर एंड जाता 4:30 in the morning. So this is a time consuming process. टायम कन्ज्युमिंगूच न्ही, ट्रॉमा, स्ट्रेसच म्हाका आतां. कोणी तरी म्हाका अनवॉन्टेड टच केला, म्हजें मॉलेस्टेशन केलां, म्हाका सेफ दिसना हांव, आनी ती ट्रॉमा घेवन हांवें 3 पुलीस स्टेशनां भोंवपा जाय. म्हाका जाय आमच्या सरकारान पब्लीक ट्रान्सपोर्ट पळय आसा तो जावं केटीसी बस किंवा तो प्रायवेट बस सेफ करचे, बायलांक त्रास नासतना ट्रॅव्हल करपाक. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people to know their views on whether Goa has become a soft target for burglars and criminals involved in housebreaking, thefts and other serious crimes. With respect to the crime rate जी वाडोता गोंयांत, तो ग्राफ चडोत आहा. And in that crime rate there are many factors. One is crime rate with respect to murders, rapes, चोरयो, all this comes together, let's say. आणि ह्या मुद्द्याचेर जायते डिफरंट फिल्डा मनशांनी ते प्रपोज एंड दे हॅव गिवन द सजेशन थ्रू मिडिया. फॉर एग्जाम्पल द सोशल एक्टिविस्ट जावं, NGOs जावं, कन्सर्न सिटीजन्स, सिविलियन्स, ब्युरोक्रेट्स, lot of concerned people have given, but looks like Dr. Pramod Pap, he doesn't even take cognizance of advice of this type of people. He may be having his own more intellectual people who are unsuccessful with respect to this. So I think he should take this type of advice and work on it. See, this migration is inevitable all over the world. We can say that is the right of every citizen of India to migrate to any other states. And I पहिले सांगलेले, there are 2 major reasons where this type of things can happen. One is when the immigrants
outnumber the locals. Second is when the cultures are diametrically different. Okay, we cannot control the entry of any Indians among one of the Indian states, fine. But it is a right, it is a state issue to have control over the details of the migrant that come into the state, no? It's a state subject. So I have previously advised Jila, I am repeating it again. You don't need to do rocket science. Just with one checks and balance, this crime rate will just sharply come down. Get all the entry and exit points, people to work that, have the data of every person who enters the state and exits the state. Automatically that fear psychosis will come. आणि हे करपाक तुका रॉकेट सायन्स नाका म्हणटा काय कित्याक सी ऑल ओव्हर गोवा त्याला सोमनी अनएम्प्लॉयड यूथ तांकां ती जॉब मेळटा मरे IT इंडस्ट्रींत आनी वर्स्ट टू वर्स्ट तुगल्या भुरग्यांक तरी न्हू BJP हे सोमनी कार्यकर्तास दे विल ऑल्सो गेट एम्प्लॉयमेंट तांकां एक 20-30 हजार पगार मेळटले म्हयन्याक एक 100 भुरग्यां लायल जाय तूं डिफरंट एंट्री पॉयंटाचेर we will have enough data because today the world is full of data, no? So the moment we have a data, the crime rate will get controlled automatically because that fear will come into the minds of the migrants that Baba, I will be tracked wherever I go. And during that period of time, there could be some people who can ask for an inquiry on every person who is not a local for that detail of their biodata, no? Unless and until we have a strong database, this type of crime will continue. Because there is no implementation of the law. We have enough laws. Okay, so I think data is the only solution first and foremost. तुका जायना Dr. Pramod Bab, कोणाकडे दी. Many Goans are there who are ready to work for this type of issues. And include me also in that. I am also ready to work on this. First, get the entry point and exit points completely sanitized. गोंयकारांचो ट्रेडमार्क सुसेगाद गोंयकार म्हणून वय खरेंच आमी सुसेगाद गोंयकार सगळ्या कामांनी आयज सुसेगाद गोंयकार म्हणून जे भायले येवन आमचे सुसेगाद आहा पळय तेंचो फायदो काडटात. क्रायम रेट, एक्सिडेंट रेट, चोरयो, मर्डर्स कितें ना सगळे आमी सुसेगाद म्हणून हे गोंयकार सुसेगाद म्हणून हे भायले येवन आमचो फायदो काडटा. पुलीस कोन्ना न्हू काम, पुलीस बरें काम करतात पूण आनीक जोरान करूंक जाय. कित्याक क्रायम रेट वाडलेले कडेन आहा, आमी आमचे सुसेगादपणूच घेवन रावल्ले कडेन आहा. इतले क्रायम रेट वाडलेले कडेन आहा, दिसाच्यो चोरयो जाता, फ्लॅटां फोडटात, घरां फोडटात, भायर हे पळय कितें दवरल्या तें ना जावन वयता. हितून कारण कितें? वी आर डिपेंडंट. आमी कोणाचेर डिपेंड आहा? मायग्रंट वर्कर्सांचेर. जे आमी डॉमेस्टीक काम करता वो इंडस्ट्रियल काम करता. आमचे गोंयकार वो तवडे जाल्ले कडेन आहा आनी भायले येवन आमचे जी आमी कामां करपाची आहा पळय ती तेचो आदार घेवन आमची कामां इतले आतां वयता थिंगा पळयलें जाल्यार तेंचे योग स्टॅनां जाल्ले कडेन आहा. आख्ख्या गोंयांत तेंचे स्टॅनां जाल्ले कडेन आहा. सकाळचें तुमकां दिश्टी पडटलें. हेचेर हांव म्हणटा पुलीस व्हेरिफिकेशन कितलें जाता. जे आमी घरां दिता, भाड्याक दिता, तांकां रावोंक दिता, ती चलता जाता. पुलिसांचें हांव पळयता योग रेड मारतात ते हें कोत्तात, इन्वेस्टिगेशन कोत्तात, सडन हें कोत्तात. पूण तेंच म्हाका पुरो हें जायना. आमच्याय कोण पळय घरां भाड्याक दितात, रेंटाक दितात, तांकां तेणी पुलिसीक हेल्प करूंक जाय. तशेंच जेन्ना आमी हे भायले कामाक हाडटा ऑन डेली वेजीस ते कडेन आमी पयलें विचारूंक जाय, बाबा तुवें पुलीस कार्ड केलाय, कोणागेर रावताय, तेंचें कितें आहा, ऑथॉरिटी आहा, तें घेवनूच आमी कामाक तांकां हाडूंक जाय. हितून आमचोय मिस्टेक आसता. आमी कितें करता, गेले गोंयचेक पडले, गेले तेजे फुडें स्टँड आहा पळय थिंगा गेले,
हायर केले तांकां तेंचे कितें मेन विचारता आमी दिसोडो कितलो घेतलो काय म्हणून आनी थिंगा वाणपण आमी ते कोणें विचारूंक वचना बाबा तुमी पुलीस कार्ड केला तुमी खूंय रावतात खंयच्या गांवांत पळय ते विचारनात हाडलें दिसाचें काम केलें धाडलें ते आतां तितून वायटूय आसता आनी बरेंय आसता बऱ्या पळय ते काम करून वयतात वायट आसता पळय ते वायटाचे पुदीन आसता पळय ते आपणाचे सर्वे करून गेल्यात आनी ह्यो आतां क्रायम रेट पळय यो सगळ्यांकूच म्हणना जायते बरे आहात थोडे आपणाचे पोटाक जायते जाण आपणाचे पोटाक येयल्यात पूण तितूंतले जायते जाण हे आमी आमच्या सुसेगादपणाक लागून हे गोंयांत कितें आहा पळय तें जावं आमच्या गोंयांत सोरोय मेवता ड्रग्सूय मेवता तेंचेरूय कंट्रोल ना आनी ह्यो उक्तेपण आहा पळय तेका लागून हो आमचो ह्यो सुसेगाद म्हणून हेचेर आमी मोव म्हणून हो फायदो घेतात हेचेर गोवोरमेंटानूय कितें हें करपाचें ह्यो एमेंडमेंट करपाचो तशेंच पुलिशेनूय दखल घेवपाची आनी तेच मेन आमी जे पळय आमी हायर कोत्ता आनी कोणाक दवरता तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी तेणी पयचें हायर करच्या पयले एका दिसाक घेवन येता जाल्यार बाबा ते कोणान पुलीस कार्ड आहा पुलीस व्हेरिफिकेशन आहा खंय रावता तेजी इन्क्वायरी करून दिसाच्या कामाक लागून हाडचें तेन्नाच आमची मातशी गोंयांत स्ट्रीक आहा म्हणून कळटलें. Two youths trying to steal a scooter failed miserably when they were making their exit with the scooter, and one resident showed up on his scooter. Scared, the thieves calmly walked away before the resident could realize what's happening at that midnight hour. The act was captured on the society-installed camera of Chase Chambers situated at Swatantra's Path at Wasco. Residents have always complained that the children's park, which is mostly dark, is a den of nefarious activities, and no action has been instigated yet by the authorities. The Warka Sports Club ground witnessed an exhilarating culmination of the second edition of the football summer camp organized by Warren Alemão. Under the expert guidance of seasoned coaches including Luis Barreto, Alain De Costa, Jeromina Colasso, Alicia Suzy Fernandez, Francis Fernandez, Valanca Souza, Malvita Mascarenas, Joelwyn De Costa, Stacey Barreto, the camp proved to be a nurturing ground for budding football talents. पयलें म्हणल्यार हांव थँक्यू म्हणटा वॉर्नाक ही इनिशिएटीव घेवपाक कित्याक ऑब्वियसली कॅम्प कंडक्ट करपाक इज व्हेरी डिफिकल्ट बट तरी पूण तेणें आपणाक मोन लायल केला आनी ऑल द कोचीजांक जावं कोण भुरगे येयले तांकां तेंचे मामी डॅडी आनी कोण हे ऑर्गनायज केलें सगळें हांव देव बरें करूं म्हणटा भुरग्यांक सांगपा म्हणल्यार आतां समर कॅम्प कोता तेन्ना सगल्यांनी रेग्युलर येवपाक जाय आनी हेंच न्हू हें काबार जायन मागीर घार वचोन तें दुसऱ्या दिसाक जावं कितें हें कॅम्प काबार जायन तेन्ना सांजची हेवपा वचपाक जाय म्हणल्यार शिकपाकूच जाय आनी खेळूय चालू फ्युचराक मुगे म्हणल्यार तेणी बिलीव करपा जाय आपणाक म्हणल्यार आपूण एक प्लेयर जातोयच म्हणून आतां आमकां चोयन अशें म्हणून आतां आमचे ते गोंयकार जायते भुरगे आहाय तें तांकां चोवपाक जाय आनी ते कित्याक आमी धाकटे आसतना आमी दुसऱ्यांक चोयन वयर चडले सो तेणी बिलीव करपा जाय आपणाक आनी हार्डवर्क करपा जाय कित्याक विथआवट हार्डवर्क कांय जायना सो आमी कितको वयर चडले आमी जाणा अशें करून म्हणल्यार हांव तांकां सांगपाक सोदतां हार्डवर्क आतां हिंग प्रॅक्टीस केलें म्हूण अशें करून आतां इस्कॉला वयताय ते एक क्लासी हेवताय आसतलो ते अशें करून मागीर सांजची येवन स्टडीज करून एक वर हेवल्यार पुरो अशें करून सोदां सो तेंय मातशें फिटनस दवरपाक तेका लागून आनी तें आपणाक ड्रीम चेस करपाक जाय आपणाक एक फुटबॉल प्लेयर जावपाक जाय आतां भुरग्यांक म्हणल्यार कितें अशें करून ग्रावंड बरें आहाय प्रॅक्टीस करपाक कोचीज बरे आहाय आनी न्युट्रिशना वायज म्हणल्यार कितें आतां तूं जेन्ना तूं ल्हान आसता तेन्ना कितें खावपा तुजें कित्याक तुगे बॉडी जाय तें अशें करून फ्युअल सो
वन्स यू गेट दॅट एज लायक तूं मागीर 20-25 जालो तेन्ना मागीर तुवें मातशें डायट हें करपाक जाय नाजाल्यार तूं कितें खाता तें सगळें. Rosary Boys of Daworli and Politics Boys moved in the quarterfinals of the Uprising Trophy Naveli Inter-Ward Football Tournament played at Telauli ground on Tuesday. Politics Boys defeated Bolero Boys of Telauli 4-3 via the tiebreaker, while Rosary Boys Daworli got the better of Bailey Boys 5-4 also by the tiebreaker. Agasai Sports Club defeated Palde Sports Club 3-0 to enter the semi-finals of the late Rock Fernandez Memorial 9A-side football tournament organized by Fondigal Sports Club and played at St. Alex Church Ground in Kotori. Both teams played attacking soccer and had equal opportunities, but Palde Sports Club wasted more chances that came their way, and Agasai Sports Club utilized the opportunities and scored the first goal through Elroy Gomish and remained 1-0 lead in the half-time. In the second half session, Agasai Sports Club scored 2 more goals through Nixon Castagna and Stephen Fernandez. Melvin Mascarenas presented the man of the match to Stephen Fernandez of Agasai. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.